and I had never thought of that. Like, could there have been human sacrifices in the distant past? Probably there were. I mean, we don't know. Maybe that is how he has made that appeal to the students in the future, that maybe if you dig into certain practices which have survived till today, they do kind of take you or link to human sacrifices. But anyway, that should not be taken as the point of contradiction or anything. But to say that the author has not really been complacent or docile throughout, he has made certain, brought out certain mysteries, certain anomalies, and put that forward as a question. So that is left for the present generation to deal with or to study further. So I will not really dwell too much on the details of, like, what each article is or is not, but to summarize everything, let it not be said that I was not critical, because that was the initial instructions that he gave me. And the only thing that I found in this book was that there are photographs which are very colorful, but I thought that the photographs could have been a little better to really, I mean, that the book म्हणजे आनीक मातसो उठोनसो दिसतालो, because लोक पयलीं कितें करता, पिक्चर आहा ती पयलीं पळोवपाक वयता, and then they go to read. That is like a general habit. So that is one thing that I would say about the book. And the other thing what I found is that the book, even though he has tried to be neutral in his language and everything, somehow it tilts more towards South Goa, because I found very few things written about Perne or Bicholi or Sattari. So that is the only thing I have to criticize, if at all like some criticism is to be made. But otherwise, I think this is a very fine effort, a book which is written in a simple way, and it gives you really glimpses of what Goan life is about, what the Goan mind is, how they have tried to comprehend and make sense of the world around them. Thank you. Thank you, Dr. Gomes, for a very interesting analysis of the book in a nutshell. And now I call upon that man with golden thoughts, Dr. Nandakumar Kamath. सगळ्यांक बरी सांज. पयलीं मनशा बद्दल पांडुरंग फळदेसाय ह्या मागीर लेखका बद्दल, मागीर लोकवेदा बद्दल, आनी मागीर ताज्या इंग्लीश ऑडियन्सा खातीर जांकां कोंकणी मराठीचो गंध ना किंवा आसुनूय बी तांकां लज दिसता, त्या खातीर कांय वर्सां पयलीं ताका खास सुचोवणी करून सांगलें की हांच्या खातीर असले तरेचें पुस्तक येवपाक जाय. आनी हें एकूच पुस्तक अशें आसा जें ताकाय हांवें सांगिल्लें आसा, जाचो कोंकणी किंवा मराठी अणकार करपाची गरज ना, कित्याक तें तांच्या खातीर ना. मातशे वेले आज तियात्र अकादमीचे आमचे हे आसात, तोमाजीन बाब कार्दोज, मागीर गोवा विद्यापिठाचे आमचे कुलगुरू आसात दिलीप देवबागकर शास्त्रज्ञ, आनी ज्यांनी स्वता म्हणजे तांणी उलोवंक ना, बेर्नाडे ताणें खूब बरीच वर्सां तांणी ताजो PhD थिसीस सुद्दां आसा तो वखदा गांधीचेर आसा, तो हांवें वाचलो. आनी वाचल्या उपरांत ते BSc बॉटनी करून MA सोशियोलॉजी आनी PhD सोशियोलॉजी कडेन गेले, कित्याक ताका गोंयचें कितें तरी सार संस्कृतीचें आसा तें सोदपाचो खूब उत्साह आशिल्लो आनी उमेद आशिल्ली. दोतोर फळदेसाय आनी हांव हांच्या भितर एक समान धागो आसा, तें म्हणजे आमी दोगूय 11 वर्सां मराठी माध्यमांतल्यान शिकून आमी इंग्लिशी कडेन पावले, आनी आमचें एक भाग्य म्हळ्यार आमकां एका व्हडल्या क्षितिजाचो परिचय जालो. आमी मराठींतल्यान शिकता आसतना आमकां दायज कितें आमचें कितलें म्हत्वाचें ताजो एक दिश्टावो जालो. कोंकणी कितलें आमची गिरेस्त भास आसा ताजो आमकां दिश्टावो जालो. आनी मराठींतल्यान वाचून म्हणजे आतां इरावती कर्वी, सरोजिनी बाबर, मागीर प्रभाकर मांडे, अशे कितलेशेच तारा भवाळकर, आनी आतां तर राची डेरे सारके इतले विद्वान आनी इतले सखोल अभ्यास जाल्लो आसा, इतलो साक्षेपी आनी अभ्यासू पद्दतीन अभ्यास जाल्लो आसा, खोलान वचून संशोधन जाल्लें आसा, दैवतशास्त्रीय जावं आनी कितें, जाल्यार आमी त्या दृश्टीन कितें तरी प्रयत्न कोंकणीन करपाक जाय. म्हणून आज गोवा कोंकणी अकादमी, कोंकणी भाशा मंडळ, गोवा विद्यापिठाचो कोंकणी विभाग आनी बाकीचे खुबश्यो संस्था अश्यो कार्यरत आशिल्ल्यो दिसतात. आनी ताका लागून
आनी आमी जे गोंय सरकाराक सांस्कृतीक धोरण दिलां ताका लागूनय बी आज खुबशी जागृताय जाल्ली आसा. आनी जेन्ना दोतोर फळदेसाय बरोबर 1985-86 पासून हांवें काम सुरू केलें, म्हणजे ताजे कडच्यान शिकपाचें. कारण म्हाका याद आसा की 1985-86 सादारण 34-35 वर्साचो आशिल्लो तो तेन्ना आमी आंतरराष्ट्रीय युवा वर्स मनयल्लें. आनी तेन्ना एक सरकारी पावण्याचेर समिती घडयल्ली, ताजो हांव संघटक सचिव आशिल्लो. आनी 3 दीस आमी हांगा गोंय राज्य युवा महोत्सव केल्लो. आनी 15 ते 35 ह्या वयोगटांतल्या सगळ्या तरेच्या अशा एक सर्जनशील सगळ्या क्षेत्रांतल्या युवकांक हांगा 80-90 3 दीस रावन वेगवेगळ्या गटांत तांची विभागणी करून आमी आंतरराष्ट्रीय युवा महोत्सवा निमतान कार्यावळ आयोजीत केली. आनी ते रेसिडेन्शियल अशा पद्दतीचें काम आशिल्लें. त्या वेळाचेर लागींच्यान संबंद आयलो. म्हाका कल्पना नाशिल्ली, हांवें कांय वाचूंकय नाशिल्लें ताजें वृत्तपत्रीय लेखन सोडून चडशें. आनी म्हाका लोकवेदाच्या संदर्भान म्हणजे तो स्वता घुमट बऱ्यापैकी वाजोवपी आनी नाचपी आनी महेंद्र हांगा बसला, महेंद्र आनी पांडुरंग फळदेसाय हांणी दोगांनी जे योगदान दिल्लें आसा म्हाका दिसता ते ऐतिहासीक स्वरुपाचें आसा. कित्याक एक ल्हान राज्य म्हणून हांगा चडशी करून कोण सगळेच वळखतात म्हणून खूब फाटी ते पसरट आनी हांव जाका डायल्युशन म्हणटा, एक सोशल आनी कल्चरल डायल्युशन तशें जावन वता. पूण व्हडल्या राज्यान अशा कार्याचो आनी अशा कुटुंबांचें म्हत्व जें आसता तें तांकां बरें खबर आसता. म्हणटकीच अतिपर्याच्या अवज्ञा अशी खूब फाटी जाता. आतां महेंद्राकय हांव 20-1 वर्सां सांगत आसा की ताणें लेखना कडेन वळचें. आतांच वर्सभर जालें ताजो सुनापरान्तान स्तंभ येता ह्या विशयाचेर आनी खुबशी नवी म्हायती तो कोंकणींतल्यान आज दिवंक सोदता. पांडुरंगान ती खुबशी मराठींतल्यान दिल्ली. ताजी पुस्तकांय पयलीं आयिल्लीं आसात, ती मराठींतल्यान आयिल्लीं आसात. ताजे फाटल्यान ताका ती बरी भास जमताली. मागीर कोंकणी कडेन तो वळ्ळो आनी आतां तो इंग्लिशींतल्यान ताणें इंग्लीश ऑडियन्सा खातीर इंटरनॅशनल नॅशनल हांच्या खातीर बरयलां. कित्याक आमचेर असो एक वायट प्रसंग आयला की आमकां न्यूमनाचो संदर्भ घेवचो पडटा ऑस्ट्रेलियाच्या कुंकळेच्यो सत्र्यो कितें तें कळपा खातीर. आमकां आतां अमेरिकेन आशिल्ल्या पूण मूळ हायडेलबर्ग जर्मनीन जाणें मानववंशशास्त्राचेर खुबसो अभ्यास संशोधन केलां. गोंयचो जागर म्हणटा तो शास्त्रीय पद्दतीन कसो अभ्यासचो, वेस्टर्न मेथोडॉलॉजीची परिमाणां वापरून ते आमकां अलेक्झांडर हेन सारक्या शास्त्र, तो सध्या गोंयान आसा, ताजे कडच्यान शिवोलेचो जागर कितें, गावड्याचो जागर कितें, ते सगळे जागर म्हणटा ताजो एनालिटिकल ताणें सोशो एनालिटिकल जो अभ्यास केल्लो आसा एथनोलॉजिकल, तो ताजो संदर्भ आमकां घेवचो पडटा. आनी आमचे कडेन एक विद्वत्तेची अशी पोकळ परंपरा हांगा तयार जाल्ली आसा की हांव एक इंग्रजी बरोवपी आसत जाल्यार म्हाका कोंकणी मराठी मूळ जे संदर्भ आसा ते पळोवपाची गरजच भासना. आनी आमी जेन्ना ती रेफरन्सीस पळयता तातूंत सातोस्कर नासता, तातूंत फळदेसाय नासता, तातूंत जयंतीबाब नायक नासता, तातूंत कोणूच नासता. आनी तरी आसतना हे विद्वान म्हणून सगळ्या जगाचेर मिरयतात. आनी आमी हांसतात, हे कितें कसली विद्वत्ता काय म्हणून. हांकां मराठी येना, धड उलोवपाक कोंकणी उलोवपाक येना आनी आयली बी हे जायना जाल्यार मागीर तुमी प्रयत्नय करूंक ना. हेन येता, न्यूमन येता आनी कितलेशेच लोक येता आनी आमकां मेळटात विद्यापिठान आनी सांगतात आमी भास शिकपाचो प्रयत्न करतात, निदान ट्रान्सलिट्रेशन करून आमी शिकपाचो प्रयत्न करतात म्हणून. पूण आमचे कडेन एक तरेची एक हायप तयार जाल्लो आसा अशा उखलाप्या विद्वत्ते बद्दल. खुबशीं प्रकाशनां गोंयान अत्यंत पोकळ विदावट सबस्टन्स तयार जाल्लीं आसात. आनी खरें म्हळ्यार आज जो हांगा सादारण एक मिक्स्ड ऑडियन्स दिसता हो खंयच इंग्रजी पुस्तकाच्या प्रकाशनाक गोंयान खंयच्याच तुमकां सभागृहान दिसचो ना. ताच्या उपरांत जायते प्रयोग तशे जाल्ले आसात. म्हणजे मुळान आमी कितले गिरेस्त आशिल्ले की जे आतां ताणें एक इंग्लीश वाचका खातीर, इंग्लीश ऑडियन्सा खातीर आनी इंग्लीश मिडियमांतल्यान शिकपी विद्यार्थी शिक्षका खातीर हे ताणें स्तंभलेखन आनी कांय फुटकळचे लेख आसात, 48 लेख 271 पानां हे आसात, ते ताणें सगळे पुस्तकान हाडिल्ले आसात. पूण तातूंतय खुबशी तडजोड आसा. त्या पुस्तकान खंयच रेफरन्सीस किंवा अशें म्हणजे ज्या मनशांच्यान किंवा ज्या स्थळावेल्यान प्रत्यक्ष क्षेत्राभ्यास करून म्हायती घेतल्या तांचो नकाशो किंवा संदर्भ ना. म्हणजे ते त्या पद्दतीन सामकें शास्त्रीय अशें पुस्तक करूंक ना. ते एक कोणे तरी गाडयेन पर्यटकांनी वाचचें आनी तांकां दिसचें की गोंय म्हणटा ते फक्त अवघे कांय पर्यटन खातें जे दाखयतात तितल्या पुरतेच ना, जाल्यार गोंयान स्तराचे स्तर आसात. स्तराचेर स्तर म्हणजे मल्टीलेयर सोसायटी आसा ही आमची एक तरेची. म्हणजे म्हाका पेरणी जागराचेर दोतोर फळदेसायन एक प्रकल्प केलो केंद्र सरकारचो, मानव हाजो मिनिस्ट्री फॉर ह्युमन रिसोर्सीस डेव्हलपमेंट ह्या खात्यातर्फे ताका स्कॉलरशीप मेळिल्ली. त्या वेळाचेर आमी बसले आनी म्हाका तेन्ना दिश्टावो जालो ताजे कडेन बसून शिकता आसतना, कित्याक तो म्हजो गुरू ह्या क्षेत्रांतलो, म्हाका कांयच कल्पना नाशिल्ली. आनी जेन्ना आमकां पेरणी जागर म्हणटात ताजे कडेन आमी लक्ष पुरयलें, जगातल्या इतर
मास्क डान्स ड्रामा म्हणजे रुपडी घालून जे आज जी लोकनृत्य सादर जातात किंवा लोकनाट्य सादर जातात या सगळ्याचो आढावो घेवपाचो प्रयत्न केलो. जोसेफ कॅम्पबेलाची 4 व्हॉल्युमाची एक हें आसा हिस्ट्री ऑफ द मास्क म्हणून ताजो अभ्यास केलो. जेम्स फ्रेझराचे सगळे व्हॉल्यूम गोल्डन बाव म्हणटा तो एक अतिशय जगन्मान्य अशा तरेचो महाग्रंथ आसा तो. ताणें अख्खें आयुश्य त्या द गोल्डन बाव भितर ताणें ओतलां. म्हणजे कळटा की आमी पृथ्वीची संपूर्ण निरागस संस्कृताय एक इनोसंट सिव्हिलायझेशन जाका आमी निरक्षर म्हणपाक जाता तातूंत अतिशय भयानक विधी आसात. आनी तातूंत मेपोल डान्स सारखे जे हांव तालगडी आनी गोफा कडेन जुळोवंक सोदतालो ताचे बरोबर चर्चा करून मेपोल डान्स म्हणटा तो सामको म्हणजे संवसारान त्या आमचे कडेन पश्चिम गोलार्धातूय दिसता तो आमच्याय कडेन आसा. म्हणटकीच एक युनिवर्सल माइंड आशिल्लें अशें आज रॉक आर्ट किंवा प्रस्तर चित्रांचे संशोधक मान्य करतात. आणि सायबरनेटिक्स आणि न्यूरोसायन्सीस हांचो अभ्यास करून आज आदीम काळाचेर आदिमानव ताका चित्रां काडपाचो वण्टीचेर किंवा फातराचेर ती कोरातपाचो इम्पल्स कसो जालो आणि तो इम्पल्स संपूर्ण जगान ज्या ज्या जाग्याचेर प्राचीन काळान मनीस होमोसेपियन्स ह्या जातीचे वंशाचे पातळले मागीर ते नेग्रिटो आसूं ऑस्ट्रेलिया मेलानेशिया पॉलिनेशिया पर्यंत वसाहत करपी किंवा ते ऑस्ट्रीक आसूं जे दक्षिण भारतांत पावले किंवा ते द्रविडियन्स मेडिटेरियन भागातले आसूनी किंवा संस्कृत भाशीक तुराणियन भाशीक इंडो युरोपियन्स आसूं या सगळ्यांनी फाटल्यान जे जे कितें दवरलां ताजी आज अत्यंत वेगळ्या तरेन वेगवेगळ्या तरेची डीएनए पासून पेट म्हणजे पॉझिट्रॉन एमिशन टोमोग्राफी बी सगळ्या तरी मनशाचो मेंदू आणि क्रिएटिव्ह इम्पल्स म्हणजे एखादी चित्र एखादी रेषा रंग हांची निर्मिती कशी जाता हाजो इतलो सूक्ष्म अभ्यास आज चालू जाल्लो आसा की त्या अभ्यासान म्हाका गोंय बसयता आसतना आज फळदेसाय सारख्या विनायक बाब खेडेकारा सारख्या डॉक्टर जयंती नायका सारख्या प्रकाश पर्येकारा सारख्या या सगळ्यांनी जे आज प्रचंड भांडार आज देशी भाषांतल्यान तयार केल्ले आसा ताजो खूप उपयोग जाता आणि दिश्टावोय जाता की आता एक ताणी जे एक नमन घाले हांगा त्या नमना फाटली जी फोनॉलॉजी आसा ताजे ध्वनीशास्त्र जे आसा तो ध्वनीशास्त्र आणि तातूंतलो आदीम जो तातूंतलो जो ताल आसा आणि ताजो एकंदर रसशास्त्र आसा आणि ताजो जो आवाज आणि हुंकार काडपाची नॅसल जी आसा ती हजारो वर्सां तशीच आसा. हाजे कारण म्हळ्यार मेंदूच्या शास्त्रज्ञांनी जे अभ्यास केल्ले आसात ताजे वेल्यान भास ही लिखित स्वरूपान किंवा इन्स्क्रायब्ड स्वरूपान विकसीत जावच्या पयलीं पासून सुद्दां मनशाक मेंदूचो विकास आज सगळे संकल्पना बदलत आसा ती कितलेशेच लाख फाटी व्हेल्ली आसात. म्हणजे आवाज मनीस काडटालो ध्वनीय ताका ज्ञात आशिल्ले आणि वेगवेगळ्या पद्दतीन तांचो ते वापर करपाचे तांकां ज्ञान आशिल्ल्यान तातूंतल्यान संगीताची नादाची निर्मिती जाली आणि संगीत आणि नाद आणि नृत्य आणि ठेको हाच्याच प्लॅटफॉर्माचेर लोकवेद उबो आसा हे त्या पुस्तकांतल्यान दिसता. आणि जाणी परफॉर्मन्सीस सादरीकरण लोकनृत्याचे पळयल्लें आसा आणि विशेषतः पेरणी जागरा कडेन आमी पळयतात तेन्ना ताजे वेगवेगळे स्तर आमकां दिसतात. आणि आज ताजे बरोबर काम केलें आणि त्या वेळाचेर आमी गोवा सरकारा कडेन गेले आणि अजुनूय ते सगळे पेंडींग आसा. आमकां सांगल्यार विश्वास बसचो ना. ह्या घटकेक दोतोर पांडुरंग फळदेसाय सांगूंक शकता पूण ह्या माचयेर हांव एक शिटकावणी दिवंक सोदतां की संपूर्ण संवसारा भितर पेरणी जागराच्या तुळेंत एकूय नृत्य प्रकार डान्स ड्रामा मास्क आज शिल्लक ना. दक्षिण भारतातूय ना आणि फक्त 3 किंवा 4 कुटुंबां शिल्लक आसात. लास्ट जनरेशन ऑफ पेरणी जागोर परफॉर्मर्स ऑन दीस प्लॅनेट. म्हणजे टायगर रिझर्व वाघा खातीर करात बिरात पूण पेरणी जागरा खातीर कसलो रिझर्व आसा. पेरणी जागर जी गुरु शिष्य परंपरा आसा ती थंय चालू जावंक ना. म्हणून एक 16 कलमी कार्यक्रम दोतोर फळदेसायान ते हाजे एक फलीत म्हणून ताज्या प्रोजेक्टाचो दिल्लो गोवा सरकारा खातीर आणि केंद्र सरकाराक धाडिल्लो ताजेर हे जावपाची खूब महत्वाची अशी गरज आसा. पूण ताजे काय अनुभव आसात ते हांव हांगा तो सांगचो ना की तो म्हणटा की निरुत्साही जाल्ले आसात. संपूर्ण म्हणजे समाजान एक तरेचे एक शहरीकरणाक लागून 62% गोंयचे शहरीकरण जाल्ले आसा. पेरणी जागर ज्या भागान आसा ते संपूर्ण मिनाच्या खाणींनी पोखल्ला. म्हणटकीच ते कितें म्हणून आता ते सादरीकरण करतले मिनाच्या धुल्लान होय प्रश्न व्हडलो आसा ज्वलंत.
म्हणजे असे अनंत प्रश्न जाल्ले आसात की संपूर्ण भारतांत तिगोवपा सारको एक लोक वेदाचो प्रकार आसा जाल्यार तो पेरणी जागर, कित्याक तो वतलो आनी 5-10 वर्सांनी कांयच उरपाचें ना. ते निमाणी सगळी ताजी ते पेटारे आनी ते मांस हे सुद्दां आज दुर्मीळ जावपा सारकी आसा परिस्थिती. जेन्ना दोतोर फळदेसायक हांवें सांगलें, कित्याक आमची म्हजे सायन्स आनी ताजे आर्ट्स हाजो संगम जातालो उलयता आसतना. फाटल्या 26 वर्सांत म्हजो अनुभव असो की खुबश्यो राती आमी अश्योच चर्चे भितर घालयल्ल्यो आसात. हांगा आमचे विश्वासबाब धेंपो आसात, तांकां हांव खरेंच धन्यवाद दिता की धेंपो फावंडेशनचे हांगा आमचे कडेन दोतोर शिरोडकर आसात आनी बरेच इतर हांगा हे आसात, तांचे फावंडेशनचे ट्रस्टी आसात. त्या ट्रस्टान पयली आपली शिश्यवृत्ती, अभ्यास शिश्यवृत्ती आसा ती दोतोर फळदेसायक दिल्ली. ताजे नंतर MS कामत तांचे मार्गदर्शक आशिल्ले. दोतोर कामतींनी तांकां मार्गदर्शन दिल्लें आसा. कॅलिडोस्कोपीक गोवा एक कल्चरल एटलास ह्या पद्दतीन ते म्हजे कडेन आयले आनी आमी बसून विचार केलो खुबसो की हें कशें सगळें दाखोवपाचें. आता तो कॅलिडोस्कोपीक गोवा एक कल्चरल एटलास म्हणून ताणें एक व्हडलो सचित्र असो नकाशा सकट, चित्रा सकट ग्रंथ जो काडिल्लो आसा, तो एक तातूंत खूब माहिती घालूंक जाताली, पूण मर्यादा आशिल्ली त्या वेळाचेर. असो ग्रंथ खंयच्याच भाशेन भारताच्या खंयच्याच राज्यांत अशा पद्दतीन येवंक ना. इतर पद्दतीन जायते आयिल्ले आसात, पूण गोंयांत खंयचे तरेचे 50 लोकप्रकार ताणें दाखयल्ले आसात. लोकवेदाचे 50 प्रकार, म्हणजे सगळी वळेरी केली तेन्ना 50 प्रकार मेळ्ळे. लग्नाची गितां पासून सगळे, म्हणजे धालो आनी शिगमो धरून सगळे 50 प्रकार आमकां मेळ्ळे. चडूय आसूंक शकता, कित्याक आमचो जागोर आनी कालोच घेतलो जाल्यार वेगवेगळे कितलेशेच काले आमकां मेळटात. तर ताजो सगळो ताणें नकाशे तातूंत दिल्ले आसात आनी त्या नकाशा वयल्यान कळटा की खंयच्या तालुक्यान, खंयच्या जिल्ल्यांत कितें आसा तें. आनी ताजी सगळी वळेरी दिल्ली आसात. देवळांची सगळी वळेरी, मशिदीची दिल्ली आसा, चर्चीची दिल्ली आसात. म्हणजे अमुकूच एका विशिश्ट धर्म किंवा समाजा पुरतो तो एटलास आसा तो मर्यादीत ना. तें काम करता आसतना खुबशी जी चर्चा जाली, तातूंतल्यान म्हाका कळून आयलें की दोतोर पांडुरंग फळदेसाया कडेन जे संकलीत ज्ञान आसा ते फक्त 5 ते 10% ताणें लिखीत स्वरुपान खंय ना खंय बरोवपाचो प्रयत्न करून लोकां मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. उरिल्लेचे ताजे कडेन 90% जे आसा ते आतां म्हाका दिसता 6-7 म्हयन्या भितर कला अकादमींतल्यान ते निवृत्त जावपाचे आसात. म्हाका कल्पना ना, पूण म्हज्या कल्पने प्रमाणे 1 वर्सभर आसतले तांकां अशें दिसता. पूण ताजे नंतर खुबशे 3 म्हयने सरकाराचेर आसा ते, कदाचित हाजेर आसा. पूण म्हाका म्हज्या हाजे प्रमाणे की तुका आतां खूब संदी आसा. तुजे सारके मनीस किंवा लोककलाकार आसा ते केन्ना निवृत्त जायना ते आमी पळयल्यात. कित्याक तांणी निवृत्तीचो विचार मनान हाडिल्लो जाल्यार हांगा जे आमकां हें आशिल्लें ते कवनां आनी गाणी आमकां आयकुपाक मेळनाशिल्लीं. म्हजें दुर्दैव अशें की म्हज्या आवय बापायनी म्हाका कसल्याच तरेचो लोकवेद शिकोवंक ना. म्हणटकीच आमी सगळें ते म्हणजे टोटल संपूर्ण संस्कृतीकरण करून उडयलें. म्हणजे मंत्र तंत्र सगळे तसले आमकां पाठ जाले, पूण हें आमकां कांयच म्हणूंक येना, फक्त आयकुचें पडटा. म्हाका नाचूंक येना, म्हाका घुमट वाजोवंक दिना, म्हाका लज दिसता तुमकां सांगपाक गोंयकार म्हणून की म्हाका घुमट वाजोवपाक येना. सर ही अशी आमची दुर्दशा जाल्ली आसा. पूण म्हज्या कितल्याशाच विद्यार्थ्यांक घुमट वाजोवपाक येता, तेन्ना म्हाका पळयत बसचें पडटा आनी शिकपाची उमेद आसा. म्हणटकीच आमची संस्कृती आमीच मारून उडयतात, आमीच ताजे हत्यारे आसात, आमीच त्या संस्कृती पासून फाट फिरयल्ली आसात. आनी ती फाट फिरोवपाची गरज ना. ह्या खातीर ते पुस्तक जे आमच्या संस्कृतीचेर गलिच्छ आरोप करतात तांणी वाचपाक जाय ते पुस्तक. म्हणटकीच तांकां कळटलें की हें फक्त एक टीप ऑफ द आयसबर्ग आसा म्हणून. प्रत्यक्ष रणमाले ज्या भागांत जाता तो रातचो वचून रणमालेचो प्रयोग पळयत, तालगडी आनी गोफ ज्या भागांत जाता त्या गांवडोंगरी खोतीगांव सारक्या भागांत वचून तो जर प्रत्यक्ष तांणी जर अनुभव घेत आनी अशे प्रत्येक तालुक्यान आमचे कडेन खंय ना खंय धालाच्या मांडार सुद्दां लोक गेले. आज धालाचे मांड भ्रश्ट जाल्या. मांडकांनी आतां सामक्यो आमच्यो मॅडम्स जाल्ल्यो आसात आनी थंय संपूर्णपणान यांत्रिकीकरण जाल्ल्या कारणान धालाच्या मांडाचे जे पावित्र्य मांगल्य आसा तेय बी आज पर्यटनाक लागून संपुश्टान आयिल्ले आसा. ते सरळ सरळ बूट घालून हांव विदेशी पर्यटक भोंवणेकार आसात ते गेल्ले आमकां दिसतात थंय, आनी तेय बी कितें तरी विचित्र प्रकार ते करतात. म्हणटकीच टेक्नो म्युझिक आनी मांड हांचो एक तरेचो क्रॉस ब्रीड गोंयांत जातलो काय कितें पर्यटनाक लागून असो एक भंय निर्माण जाला. म्हणजे आमचो जो लोकवेद आसा तो संपूर्ण प्युअर रावंक शकना हें हांव मान्य करता. कित्याक आमची जी धालांची जी गितां आसा तातूंतय बी जे संकलन जाल्लें आसा तातूंत दिसतात आमकां खुबशीं उतरां अशीं आयिल्लीं आसात की जी यंत्र संस्कृतींतल्यान आयिल्लीं आसात, नागरी संस्कृतींतल्यान आयिल्लीं आसात. फळदेसायान आपल्या 48 हातूंत हाजेर व्हडलेशे भाश्य करूंक ना जे बर्नाडेट गॉमिशान सांगिल्लें आसा तें. ताजो तिसरो प्रोजेक्ट जो आशिल्लो तो कल्चरल हिस्ट्रीचो आशिल्लो. गोंयचो PhD खातीर ताणें काणकोणा, म्हणजे हांव व्यक्ती म्हणून म्हायती दिता ह्या विद्वानाची, की
ताजे मुखार एक प्रसंग आयलो की MA सोशियोलॉजी केल्या नंतर मागीर ताका PhD करपाची गरज आशिल्ली. तेन्ना डॉक्टर प्रतिमा कामत प्रोफेसर आसात हिस्ट्रीच्यो, तांणी ताका विद्यार्थी म्हणून घेतलो. पूण त्या वेळाचेर सुद्दां ताका खूब अडचणी आशिल्ल्यो. क्षेत्रीय अभ्यासाच्या दृश्टीन अडचणी आशिल्ल्यो, मेथोडॉलॉजीच्या दृश्टीन अडचणी आशिल्ल्यो. आणि त्या वेळाचेर ताणें एक मायक्रो हिस्ट्री म्हणजे सूक्ष्म स्तराचेर वचून एखाद्या तालुक्याचो किंवा एखाद्या गांवाचो म्हणजे एखाद्या देवळाचो सुद्धा तांबडी सुला सारखे ताजेर PhD करणे शक्य आसा. स्थापत्यशास्त्राच्या दृश्टीन, मूर्ती विज्ञानाच्या दृश्टीन, सांस्कृतिक इतिहासाच्या दृश्टीन, इकॉलॉजिकल हिस्ट्रीच्या दृश्टीन, कित्याक ते देवूळ थंयच कित्याक बांदलें जाल्यार ते घाटार वचपाचो एक प्राचीन दळणवळणाचो मार्ग आसा. अशें करपाक जाता. म्हणजे मायक्रो हिस्ट्री ह्या एकंदर संकल्पनेचोच पुरस्कार गोंयान दोतोर तिवोतान प्रोफेसर डिसोजा आसा तांणी केल्लो. आणि म्हाका खोस जाता आणि दोतोर आमचे व्हायस चॅन्सलराकय हांव अभिनंदन करता की खंडीत जाल्ली गोंय विद्यापीठाची इतिहास जी एक हें आशिल्ली परिसंवादाची मालिका आशिल्ली 14 आमी तातूंत सेमिनार केले. दोतोर शास्त्री हेड ऑफ डिपार्टमेंट आसतना आणि डॉक्टर शेख अली VC आसतना. आणि तातूंत सगळ्या देशांतले गोंयांतले स्थानीक इतिहासाचे तज्ञ वेगवेगळ्या विशयाचेर पेपर सादर करताले. आणि हांव विज्ञान विशयाचो विद्यार्थी आसतना सुद्धा दोतोर तिवोतान डिसोजा, डॉक्टर PP शिरोडकर, दोतोर शेख अली आमकां प्रोत्साहन दिताले. कदंबाचेर एक पेपर वाच, विजयनगरचेर एक पेपर वाच आनी कितें वाच, आनी चर्चा जाताली. हे खंडीत जाल्लें मदें 5-6 वर्सां. तें आतां गोवा विद्यापीठान ह्या वर्सा परतून सुरू केल्लें आसा. आनी ताका लागून चालना मेळटली अशा विशयांक जे तांणी हाताळिल्ले आसात ते, आनी ताजो फायदो जातलो. कल्चरल हिस्ट्री काणकोणचो सांस्कृतीक इतिहास हो ताजो प्रकल्प. त्या निमित्तान आमकां खूब काणकोणा फिरपाची संदी मेळ्ळी. आणि काणकोणान खाची कोणशान पडिल्ले आर्किओलॉजिकल जे पुरावे आसात, विशेषतः दोतोर ग्रिटली मित्तल हॉलनर. हांवें तो सांगलें तुमकां की आमचे कडेन विद्यापीठां आसात, आमचे कडेन सगळे तरेची साधनां आसात, पूण आज पोर्तुगीज पूर्व मूर्ती विज्ञानाचो, पोर्तुगीज पूर्व होवऱ्यो ज्यो गोंयान आसात, जाचो शेणेगोळ बाबा सारक्या आणि डॉक्टर पांडुरंग पिसुले सारक्या, पिसुलेकर आणि VT गुणे सारक्या संशोधकांनी अभ्यास केल्लो आसा. पूण तो अभ्यास त्या स्तरावेलो ना जाका आंतरराष्ट्रीय मान्यता मेळूंक शकता. म्हणजे मेजरमेंट्स बी काढून सगळे डिटेल्स ताजी गोंयांतल्या होवऱ्याची, देशांतल्या, भारतांतल्या, दक्षिण भारतांतल्या, कर्नाटक, महाराष्ट्रांतल्या इतर होवऱ्या कडेन समकालीन तुलना करून ताजेर पेपर बरोवप. ग्रिटली मित्तल वॉलनर, युनिव्हर्सिटी ऑफ म्युनिक ही आमची गुरू आसा त्या क्षेत्रांत. कित्याक कितेंय जाय जाल्यार आमकां तिचे पेपर्स आज पळोवचे पडटात. तर मायक्रो हिस्ट्रीन ताणें जेन्ना क्षेत्रीय अभ्यासा खातीर सांस्कृतीक इतिहास काणकोणचो हो विशय घेतलो तेन्ना ताणें म्हजें प्रचंड शिक्षण केलें. आमी काणकोणच्या 2.5 अब्ज पुरातन अशा ग्रॅनायटा पासून भितर खोतीगांवच्या रानां मेरेन भोंवले. आनी आमकां खुबश्यो गजाली अश्यो दिसल्यो की ताका लागून ताका डॉक्युमेंटेशन करपाक मेळ्ळें, ताका लागून ताजेर डिटेल बरोवपाक मेळ्ळें. केशवदेवाचें देवूळ आसा, थंय मुळवीर नांवाचो एक 11व्या शेंकड्यांतलो स्तंभ आसा. इजिदोर फर्नांडीस माजी आमदार ताच्या घराच्या कुशीकच अत्यंत सूक्ष्म अशा तरेचे ऑर्नामेंटेशन किंवा कारागिरी आशिल्लो, अत्यंत सुंदर पद्धतीन कोराथिल्लो अशा तरेचो एकमेव शाबूत असो वीरगळ आसा कदंब काळांतलो 11व्या शेंकड्यांतलो, 11व्या ते 12व्या शेंकड्यांतलो, ज्याचेर सगळ्यान पयलीं 1966 सालान डॉक्टर ग्रिटली मित्तल वॉलनान भाश्य करून ताजें डेटिंग केल्लें. ताजे नंतर व्हडलेशें ताजें लेखन किंवा ताजी चर्चाय जावंक ना. म्हणजे आमचे कडेन असे लोक कमी आसात. कर्नाटकान, धारवाड विद्यापीठान, मैसूर विद्यापीठान बी जायते आसात. पूण ताणें तो आपल्या थिसिसान हाडलो आणि सगळे डॉक्युमेंटेशन. म्हणजे तुका आनीकय फुडें आसा संदी की लोकवेदा बरोबरच काणकोण सारक्या आज आमच्या दक्षिणेक आशिल्ल्या आणि सरहद्दीचेर कर्नाटकाच्या आशिल्ल्या, सांस्कृतीक सरहद्दीचेर आशिल्ल्या तालुक्याचो इतिहास आसा तो पुस्तक रुपान हाडपाक. आणि तो फक्त पुस्तक रुपान इंग्रजीतच न येता तो इतर भाशांत कोंकणी तर येवपाकच जाय. आणि ताका लागून खुबशी नवी माहिती मेळटली जी फक्त 5 कॉपी थिसिसाच्यो 5 कॉपी करतात. त्यो 5च कॉपीनी आसा. ती एक तुजे कडेन आसतली, एक गार्डा कडेन, 1-2 विद्यापीठान आसतली. ते कोणाक वतले म्हणटकीच तातूंत प्रचंड माहिती आसा. लोकवेदा सकट इतली आसा की स्थल नामाचो म्हाका दिसता एक वेगळो ग्रंथ ताच्यान काडूंक जाता. जवळजवळ 15-20 दीस आमची चर्चाच चलताली की ह्या अमुक अर्धफोंड म्हणजे हे उतर कोणें वापरलें. अर्धफोंडाचो अर्थ कितें? अर्धफोंड म्हणजे अर्दोच फोंड म्हणजे पूर्ण फोंड आशिल्लो थंय पयलीं, तो अर्दो जालो माती घालून. म्हणजे ही नांवां कशी पडली जाल्यार ताच्या फाटल्यान एक म्हणजे ताच्या फाटल्यान एक इतिहास आसा, ताच्या फाटल्यान शास्त्र आसा. आणि हे शास्त्र आमच्या लोकांचे शास्त्र, हे खंयच डॉक्युमेंटेशन जाल्ले शास्त्र ना. म्हणटकीच हांव सांगता की आमचे कडेन आतां व्हडले राजवंशान बी व्हडले शब्दकोश काडले.
ह्या शब्दकोशाच्या भायरी एक महाशब्दकोश असा तो म्हणटा तो लोकांच्या उतरावळीचो शब्दकोश. सोशियो लिंग्विस्टीक क्षेत्रातल्या लोकांनी तातूंत लक्ष घालूंक जाय. दोतोर बर्नाडेट गोमेस आसा, महेंद्र बाब आसा, पांडुरंग फळदेसाय आसा. कित्याक ही उतरां जेन्ना जेन्ना आमी नवी नवी पळयतात, कोंकणी विभागांतय माधवी बाय आसा ते आज ताजो अभ्यास करता. प्रकाशाच्याच स्वताच्या पयरूच 27 सप्टेंबराक ह्याच माचयेचेर म्हादईचेर ताजो जो ग्रंथ येदो व्हडलो प्रसिद्ध जाल्लो आसा, उजवाडाक आयिल्लो आसा, तातूंतच ना म्हळ्यार 400 उतरांची आमी केन्नाच जन्मान हांवें तरी आयकूंक नाशिल्ली. आनी कोंकणीच्या शिक्षक आनी विद्यार्थ्यांकय अपरिचीत अशा तरेची 70तली ती सुंदर अशी उतरावळ आसा, अर्थपूर्ण उतरावळ आसा. प्रत्येक उतरा फाटल्यान एक इतिहास आसा. विश्वनाथ खैरे, राची ढेरे किंवा असे खुबशे लोक जे